कुडतरी सध्या आदलो खासदार फ्रांसिस्को सार्दीन हांच्या मालमत्तेत वाठारांतले तिसऱ्या मोबायल टावराचें काम चालू आसा. पूण ह्या कामाक कुडतरच्या थळाव्या सयत आमदारान लेगीत खर विरोध केला. आदीच ह्या टावराक लागून लोकांचे हाल जाल्यात, तशेंच भलायकी लेगीत इबाडल्या खंय. आमकां आनीक हो तिसरो टावर नाकाच अशें म्हणत थळाव्यांनी टावराचें काम बंद उडयलें, तशेंच संबंदितांक धारेर धरले. पळयात. इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा चालू आहा तुगेले ना तो तुका मनीस काम करताले, दोग जाण काम करताले, तेका आमी स्टॉप केले. परमिशन आहा तुमगेले पंचायताचे? कुडतरी हिंगा आमगे पोस्ट ऑफिस आहा न्ही तेजे वयर. रे तूं रे तुमगे कन्स्ट्रक्शन चलता आनी कुडतरी हुंय तें तुका खबर ना. आयक आयक आयक, गव्हर्नमेंटाची ऑर्डर आसा, आमी गव्हर्नमेंटाच्या ऑर्डराचेर तूं येता हिंगा येता ऑर्डर घेवन येता. हे दोन टावर चलताय पूण पंचायता इनकम एक रुपय ना. आमगे विलेज बॉडी आहा, इलेक्टेड बॉडी, इलेक्टेड बॉडी कोणाकूच जाय. इलेक्टेड बॉडी कोण जाल्यार कितें जातलें तें कितें आहा बेश्टाय तेंच एम पी कोण एम एल ए सिलेक्ट जाल्ल्या भशेन ते इलेक्ट केल्ले आहाय. आमकां नाका ती टावर कोणाक नाका आनी हे फुडें काडी जाल्यार आमी फुडलें एक्शन घेवचें पडटलें. नाक म्हणल्यार नाका, सगल्यांक कोणा नाका. आनी आज ह्या आयज आमकां खबर कळटकच आमी सगळीं एकठांय जालें. आमगेली कोण ना एकले एकले इनफॉर्म केलें ना वाड्यांतू लोकांक. सो तेज्यान कितें करून करपा जाता इनफॉर्म कोण नासतना. आमी सगळीं सगळीं बगलेची आहाय, पयसुल्ली कोण नाय. सो आमकां नाक म्हणल्यार नाका. देखून तांकां एक एग्जाम्पल दिलो, मेडिकल कॉलेजी कॉलेज 3 हायटा सारकें दादा तितून तरी लायट एफेक्ट जाता, तिगे दोन उशितार कितें एफेक्ट जायना. सो देखून हांव बेश्टें आगेलें तागेलें आयकून बोली उलोवप जायना. एक कोण टेक्नोक्रेट will tell me ना सर हें आयलें अशें जावपाक शकता, कित्याक येवता आहा आनी मनशां लादान जस्ट 20 मिटर्स थिंगा आनी आहा ती नागो जाल्यार चिंतून जाताली ऑलरेडी it is there. पूण तें खूंय टॅक्निकली सारकें जाल्यार आपूण चोयता. अरे हेतू लोक कितें ऑब्जेक्ट करताय टावर वावर वायट जाता न्हू. आतां आमगे थिंग is बीज पडटाय सदां आमकां इफेक्ट जाता न्हू, आमी हें करताय न्हू, ऑब्जेक्ट करताय. सगलो लोक तेका लागून एकठांय जाला. आमी देखून येतोय खूंय खूंय आहलोले धांवन येयले हें जाता म्हूण आलो तो तेका हाडयता. तो आपणाक वखद बरें सांगता, वायट कांय जायना टावराचेर. आं टावराचे वायटूय जाता ती जायते, ते आमकां इफेक्ट जाता कित्याक आमी बगले आहाय थिंगा. थिंग ऑलरेडी 2 टावर आहाय. In the vicinity of 600 meters there are 3 towers. आनी आनी टावर नाका, मल्टिपल कनेक्शन एक टावराचेर दिवपा जाता आनी तेणें ऑलरेडी दिलें. सो तो इंडस म्हणटा तो चड मस्तीपण करता. I will not tolerate it. Gomantak TV खातीर भीमा पाटील.